नमस्कार. समेस्त दर्शकांचे मन काळजांतल्यान स्वागत. आमच्या अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान आमी आतां मेरेन कितल्याशाच कर्तृत्ववान गुणी महिलांक तुमच्या मुखार घेवन येतात. तुमकां तांच्या कार्याची आमी वळख करून दितात. ह्या अस्तुऱ्यांनी समाजान आपलें एक वेगळें स्थान निर्माण केल्लें आसा. ह्यो अस्तुऱ्यो हेर अस्तुऱ्यां खातीरूय बी एक प्रेरणास्रोत आसतात. तांचें कार्य पळोवन बाकीच्या बायलांकूय महिलांक एक उमेद मेळटा फुडें सरपाची. इश्टानो, आयची अस्तुरी ही खंयच्याच क्षेत्रांत फाटीं उरूंक ना. पुरुश प्रधान अशें नोकरी, उद्योग, वेवसाय सारकिल्या क्षेत्रांनीच न्हय तर खेळा मळार सुद्दां अस्तुऱ्यांनी स्वताक सिद्ध केल्लें आसा आनी कर्तृत्वूय दाखयिल्लें आसा. पूण एक क्षेत्र जें आमी पळयतालीं की तातूंत फक्त दादल्यांचोच वावर आसतालो, पुरुश प्रधान अशें क्षेत्र, तें म्हळ्यार पौरोहित्य, पुजा विधी करपाचें अशें क्षेत्र. पुणून हें चित्र आतां बदलता आनी ह्याय क्षेत्रांत अस्तुऱ्यांनी पावल घालां. महिला पौरोहित्य ह्या क्षेत्रांत आज महिला फुडें सरल्यात आनी महिला पौरोहित्य हें आजकाल तग धरूंक लागलां. पुणून आमी अशें पळयतात की पुजा विधी हाच्या फाटल्यानूय खूब वैदीक अशें शिक्षण आसता, तें ह्या महिलांनी घेवपाक सुरू केल्लें आसा. आज एक महिला पुरोहीत आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात. तें जावन आसा पेडणे हांगसरलें मंजिरी सावळदेसाय. मंजिरी हें BSc B.Ed, पूण ताणें ह्या क्षेत्रानूय बी शिक्षण घेतलां. आतां हें सगळें महिला पौरोहित्य हें शिक्षण केन्ना कशें सुरू जाल्लें हें तुमचे इतलीच म्हाकाय बी उत्सुकता आसा जाणून घेवपाची. तेन्ना मंजिरीक येवकार दिवन आमी कार्यावळीक सुरवात करुया. मंजिरी, स्टुडियोन तुजें मन काळजांतल्यान स्वागत. तुका येवकार. नमस्कार. तूं BSc B.Ed हें हांवें दर्शकांक सांगिल्लेंच आसा, पूण तुजें आतांय बी शिक्षण थोडें चालू आसा हें हांव जाणां. आनी तुजें कार्य म्हणजे तूं खंय कार्य करता, कितें करता, ह्या बद्दल म्हाका तुज्याच उतरांनी आयकुपाचें आसा. तेन्ना आमच्या दर्शकांक मातशें सांगचें. तर तुम्ही जशें सांगलें, म्हाजो BSc B.Ed जो कोर्स आसा तो ऑलरेडी कंप्लीट जाला. सद्या म्हटल्यार लास्ट जुनान. आनी सद्या हांव एज अ टीचर, कॉन्ट्रॅक्ट बेस्ड टीचर म्हणून इंटरनॅशनल सद्गुरू गुरुकुलम जें आसा तो एज अ सायन्स मॅथ्स टीचर म्हणून सद्या हांव काम करीत आसा. तो म्हाजो जॉब तो करीत आसा. त्याच्याच वांगडा आतां तुमी जो उल्लेख केला महिला पुरोहीत, आमी म्हणटा की महिला पुरोहीत एक बायल किंवा एक स्त्री किंवा एक चेडूं पुरोहीत करूं शकता काय, हो सगळ्यांकूच क्वेश्चन आसता. मात आयज हय, सगळ्या क्षेत्रांनी जर ही एक बायल आसा, एक महिला आसा, एक चेडूं आसा, जाल्यार पुरोहीत ह्या क्षेत्रांत कित्याक ते फाटीं रावचे. त्या खातीर ही संदी जी आसा ती आमकां महिलांक आयज पद्मश्री सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजी जे तपोभुमीचे पिठाधीश्वर आसात, तेंच्यांनी ही संदी आयज ह्या सगळ्या समाजांतल्या बायलांक दिल्ली आसा. आनी खरेंच आयज अभिमान दिसता की खंय तरी तें सुद्दां शिक्षण आयज आमी घेवं शकली. सो एक महिला पुरोहीत म्हणून हांवें स्टार्ट केल्ली. सो स्टार्टींग बेजीक स्तोत्र म्हण किंवा श्लोक म्हण हेजेल्ल्यान स्टार्ट जाली. बट आयज खंय तरी एक पुजा समाजान वचून करूं शकता. मागीर ती गणपतीची पुजा म्हण किंवा सत्यनारायणाची पुजा म्हण, आनी सगळ्यान व्हडलें म्हटल्यार तुळशी विवाह, तें सुद्दां तेजे सुद्दां जे आमकां क्लासीस आसात ते जावन आयज एक खंय तरी बायल सुद्दां एक पौरोहित्य करूं शकता. अशें आयज समाजा फुडें हें उदाहरण आयज आमी घेवन येयल्लीं आसा. सो आयज अशा डिफरंट क्षेत्रांनी नॉर्मल स्टार्ट जाल्ले की घरांतली तरी एटलिस्ट नॉर्मल पुजा करपाक कळोंक जाय. आतां आमी पळयतात की सगळीं जाणां पुजा करतात, मात नॉर्मली आमकांय खबर नासलें की स्टार्टींग पुजा करतना आमी कितें करतलीं. देवाच्या फुड्यान वचून फक्त फुलां घालप आनी पांयां पडप इतलीच पुजा काय, खबर नासली पयलीं. मात आतां खंय तरी कळटा की पुजा म्हटल्यार कितें. सो एक काय ना जाल्यार एक कसलो तरी श्लोक किंवा कसलो तरी मंत्र म्हणून आमी ती पुजा करूं शकता. सो स्टार्ट बेजीक नीड आसली ती म्हटल्यार घरान खंय तरी आपल्या लोकल आपली घरांतली तरी पुजा आपल्याक करपाक जाय म्हणून हें एक स्टार्ट आसलो. मंजिरीन आतांच म्हणलां तशें, आनी हांवें उदो म्हणलां की प्रत्येक क्षेत्रान आज अस्तुरी वावुरता. म्हणजे सैन्य जावं, एक पायलट पर्यंत आज आमी पळयतात. पोलीस फोर्सान आसा, पायलट आसा, अशा क्षेत्रांनी सुद्दां अस्तुरी पाविल्ली आसा.
आनी तुवें म्हणलां तशें ह्या क्षेत्रानय वाय नॉट बरोबर म्हणून हें पावल घाल्लें आसा. आनी तूं एक यंग अशें यूथ आनी ह्या हातूंत सुद्दां तुजी आवड दिसून येता की तुवें तें BSc B.Ed करतना सुद्दां हातूनय लक्ष घालें. आतां तुज्या शब्दांनी थोडक्यान सांग, महिला पौरोहित्य म्हळ्यार कितें? आता महिला पुरोहित हे म्हटल्यार लोकल जे आमचे नॉर्मल भटजी कार्य करतात, इट्स इक्वल टू दॅट. सो महिला फक्त एक महिला ते वचून सगळे कार्य करता. आता आमकां थंय गणपतीचीच धरा पुजा, तेन्ना भटजी येता आनी आमकां सांगता की अशें अशें करप. थंय तो मंत्र म्हणटा, हे करा ते करा कसून यजमानांक सांगता तो. तशेंच त्याच्या जाग्यार आयज एक महिला बसून ते कार्य सगळें सांगता तांकां की एक पुजा करून स्टार्टींग कितें करप पुजेक करतना. सो आमकां ते कशें सांगलां की सांगतना तुमी ते लोकांक समजोवन दिया, पटोवन दिया की तेचें महत्व कितें. आतां आमी पुजा करतात, मात तो यजमान जो आसता ताका खबर आसूंक जायना आमी कित्याक पुजा करता. सो थंय बसून जेन्ना आमी मंत्र म्हणटा तसो मातसो मातसो अर्थ सांगपाचो तांकां. तुका केन्ना आनी कशी आवड जाली की ह्या हातूंतलें शिक्षण घेवचें म्हणून? आवड सांगचें म्हटल्यार पयलीं कांयच खबर नासली, पण ल्हानपणा पासूनच ही जर्नी स्टार्ट जाली. ल्हानपणी फोर्सफुली व्हरून थंय बसवप. आतां फोर्सफुली आजी आजोदर पेरंट्स थंय सगळ्यांनी व्हरून थंय फोर्सफुली बसयलें. पयलीं अशें दिसतालें की कित्याक बसयता कांय व्हरून, बरोबर कांय खबर नासलें न्हू. मात जेन्ना ते शिकपाक लागले, शिकयता फोर्सफुली शिकयतात म्हणून शिकपाक स्टार्ट केलें. स्टार्टींग थोडे श्लोक, थोडी स्तोत्रां, अशें हळू हळू करून ती एक आवड आपुणूच निर्माण जाता मागीर की आपल्याकूय कितें तरी मातशें संस्कृत न्हू तें, सो तें मातशें कळटा. सो स्टार्ट जाल्ली फक्त फोर्स म्हणून एक स्टार्ट जाल्लो. बट आयज खंय तरी त्या फोर्सांतल्यान आयज खंय तरी एक महिला पुरोहीत असो एक हे तयार जाल्ली आसा, प्रवास सुरू जाल्लो आसा. सो स्टार्टींगच्यान आयज मेरेन आयज म्हणा गणपतीची पुजा म्हणा, गणपतीची पुजा आमी नॉर्मल घरान करूं शकता. सो भटजी येता करता. जर येवंक ना एक दीस जाल्यार आमी कितें करता, आमी डायरेक्ट फक्त फुलां घालता, पांयां पडटा जाली. बट तेच आयज मंत्र जे भटजी करता तेच मंत्र उच्चारण करून ती पुजा आयज आमी आमच्या घरान करूं शकता. सो तशेंच तुमकां सांगलेल्या प्रमाणे तुलसी विवाह, सो तुळशीचें लग्न लावप, परत नॉर्मल घरातली पुजा, परत समाजान वचोन कसली पुजा आसली ती करप. सो हे सगळें सो स्टार्ट जाली ती म्हटल्यार फक्त एक फोर्स म्हणून सद्या पयली स्टार्ट जाली. खंय जॉईन जालें तूं, म्हणजे शिक्षण हें खंय तुवें उपलब्ध केलें? तपोभुमीन हें तुवें इन शॉर्ट सांगिल्लें आसा. हय. कशी जाली सुरवात? आता पद्मश्री सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजींच्या दिव्य मार्गदर्शना करून थंयसर क्लासीस स्टार्ट जाल्यो की एक महिला पुरोहितांकूय खंय तरी फुडें काडच्यो म्हणून थंय वेदीक जे भटूच आसता किंवा उपाध्याय आसतात तेंच्या मार्फत हे क्लासीस स्टार्ट जाल्ले. सो थंय आमकां पयलीं नॉर्मल पुजा शिकयली, मागीर थंयच्यान एक एक स्टेप करून डिफरंट टायपच्यो पुजा आमी कशें करूं शकता ते शिकयलें. सो सगळो हो स्टार्ट एट तपोभुमी जाला. सो आतां थंयच्यान खंय तरी आतां आमी जर सोसायटीन गेली फाल्यां लोक विचारतले की कितें हें आसा, बरोबर तुज्या कडेन प्रूफ कितें आसा पुरोहीत, रायट. सो थंयच्यान ते आतां खंय तरी आतांय म्हजें शिक्षण ह्या क्षेत्रांतलें चालू आसा. सद्या हांव कंप्लीट जालें म्हणिना, कारण लायफ लाँग लर्निंग चालू आसता न्हू. सो थंयच्यान तें जाल्या उपरांत आतांय सुद्दां खंय तरी तो सर्टिफिकेट कोर्स अशें थंय स्टार्ट जालें. सो ते नॉर्मल पुजा खबरूच आसा. सो त्याच्या पसून कितें तरी हातान प्रूफ जाय, सर्टिफिकेट जाय म्हणून ते आयज सर्टिफिकेट कोर्स सुद्दां हांव जॉईन केल्ले आसा. थंय ते अशे सर्टिफिकेट कोर्स आसता. हय, उपलब्ध करून दिता. कितले भुरग्यांचे अशी हें आसता? आतां कोणाक जर अशी कॅटेगरीज किंवा तूत घेवंक जाय अशें कांय ना. ल्हान भुरग्या पासून वृद्ध माणसा पर्यंत कोणूय घेवंक शकता. बेजीक नीट वाचूंक येवपाक जाय, वाचूंक आनी लोकांक सांगपाक कळपाक जाय. सो ल्हान भुरगे म्हटल्यार एक वाचपाक कळटा, एक 8वी 10वी 5वी 6वी हांकां कळटा न्हू. सो ते सुद्दां शिकतात, मात नॉर्मल स्टार्ट तेंचें. आतां हांवें कशें सांगलें ल्हानपणाच्यान हांव नॉर्मली स्टार्ट केलें. सो नॉर्मल स्टार्ट तेंचें जाता आनी मागीर थंयच्यान ताका एक एक स्टेप वायज ते शिकयतात हळूहळू. सो एज अशी कॅटेगरी कांय ना, फक्त ल्हान भुरग्या पासून वृद्ध फक्त वाचपाक उलोवपाक कळपाक जाय समाज. तूं खंयच्या वयार जॉईन जालें? हांव सांगलें तशें ल्हानपणा पासूनच. हय, न्हय ह्या तपोभुमीच्या स्कुलान? हय, तपोभुमी म्हणजे फॅमिलीच पयलींच्यानूच तपोभुमीर वयताली. सो जेन्ना जन्माक येयलें तेन्ना पासूनूच थंयच हें तूं येता, म्हणजे ताजे भायर तुवें BSc B.Ed तें सगळें एकेडमिक्स हांवें भायर केलें, मात सायड बाय सायड हे संडे बी आसताले तेन्ना हे क्लासीस जॉईन केले. म्हणजे रेग्युलर नासता, संडे बी तशें हें करपाचें, एटेंड करपाचें. आतां हांगा एज्युकेशनल सेटअप तपोभुमीन, कित्याक खूब आमच्या दर्शकांक उत्सुकता आसतली जाणा जावपाची.
की कसो आसता सेटअप एज्युकेशनल हें कशें आसा म्हणजे शिक्षक कितें आता मेन म्हटल्यार थंयसर ते एक धर्मपीठ म्हणून आयज आमी वळखता हय, तपोभूमी बरोबर. सारकें. जाल्यार थंय पयलें म्हटल्यार थंय गुरू शिश्य परंपरा ट्रेडिशनल मेथड. आतां थंयसर वेदीक जे आसतात जे समाजातले थंयसर ब्रह्मानंद स्वामीजी आसले पळय तेंचे स्वप्न आसले की जे आमचे लोक आसात लोकल लोक आसात तांकां सुद्दां हे वेदांचे ज्ञान कळचें म्हणून तेंच्यांनी हे एक स्टार्ट म्हणून केल्लो. सो आयज चारूय वेद म्हणजे अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद हे चारय जे वेद आसा ते एकाच क्षेत्रान एकाच पिठार खंय शिकयले वयता तर ती तपोभूमी. सो ते चारय वेद थंय शिकयले वयता. सो हे जाले वेदीक नॉलेज. सो खंयचे थंयसर आतां पंथ जात पात कसलोच भेद ना. लोकल आमच्या सारके मनीस थंय वचोन हे वेदाचें ज्ञान घेता. आनी खरें सांगचें म्हटल्यार आतां आमी म्हणटा वेद म्हटल्यार हे चेड्यांनीच शिकप. बट अशें आयज थंयसर वेदीक कन्या म्हणून धाकटी धाकटी भुरगीं सुद्दां एक वेदांचें शिक्षण तेंचें स्टार्ट जाल्लें आसा. तशेंच हे जालें वेदांचें. मागीर हे वेदीक आसा ते फक्त वेदूच शिकता काय किंवा भटपणूच करपाक शिकता काय अशेंय ना. तर थंयसर तांकां एकेडमिक्स म्हटल्यार नॉर्मल 10th 11th 12th हे जे एकेडमिक्स आसा ते थंय शिकयले वयता. तेंची 11th 12th ग्रॅज्युएशनूय जाता बट सायड बाय सायड तेंचो मेन वेदीक ते. सो वेदां बरोबर ते आपले बाकीचे एकेडमिक्स स्टार्ट करता. हे जाले वेदीक जाले. तशेंच आमकां ते आतां वास्तुशास्त्र म्हण ज्योतिषशास्त्र म्हण नॉर्मल आमच्या सारके मनीस आसा ते थंय ज्योतिषशास्त्र वास्तुशास्त्र शिकोवंक शकता. योगा म्हण. सो आयज कितलेशेच लोक हे ज्योतिष वास्तुशास्त्र शिकून आयज समाजान वचून लोकांक शिकयता. म्हटल्यार योग टिचर्स योग इन्स्ट्रक्टर म्हणून आयज समाजान वचून ते शिकयतात थंय. तशेंच हे जाले वेदीक बी ते जाले. तशेंच थंयसर स्कुलूय आसा. सो इंटरनॅशनल सद्गुरू गुरुकुलम म्हणून हे स्कूल आसा. ह्या स्कुलाचो विजन कितें स्वामीजींचो विजन आसलो की संस्कार सहीत विद्या. आतां आमी नॉर्मल स्कुलां पळयतात नॉर्मल स्कुलां आसा एकेडमिक्सूच शिकयता रायट. सो आयज त्या स्कुलान संस्कारूय भुरग्यांक कशे दितली आनी तेच्या वांगडा तुजे एकेडमिक्सूय कशे कंप्लीट जातले हेजेर फोकस दिल्लो आसा. आतां संस्कार म्हटल्यार कितें तर नॉर्मल फ्रॉम स्टार्ट ऑफ द डे टू द एंड कितें कितें आमी फॉलो करूं शकता. सो तेजी ती सगळी दिनचर्या आसता ती त्या भुरग्याची थंय फॉलो करून घेतली वयता आनी तेच्या वांगडा टिचर्स येवन तांकां शिकयतात. सो नॉट की ओन्ली एकेडमिक्स तो संस्कार त्या भुरग्यार जावपाक जाय. सो फक्त एकेडमिक्सानूच सो हॉलिस्टीक डेव्हलपमेंट म्हणटा ते हॉलिस्टीक डेव्हलपमेंट थंयसर केलें वयता. सो अशे डिफरंट टायप्सचे एज्युकेशनल सेटअप जे आसात थंय स्टार्ट जाल्ले आसात आनी बऱ्या तरेन चलतात. आनी नॉट की ओन्ली गोवाचे भुरगे गोवा महाराष्ट्र कर्नाटक बिहारी ह्या सायडीचे सुद्दां जे लोक आसात ते येवन हांगा शिक्षण घेता स्कुलान. तशेंच आतां लांबचे भुरगे म्हटल्यार तेंची अपडावन नॉट पॉसिबल. सो म्हणून थंयसर रेजिडेन्शियल म्हणजे जे भुरगे अपडावन करता किंवा करूं शकना तेंच्या खातीर थंयसर रेजिडेन्शियल स्कूल सुद्दां थंयसर थंय सेटअप केल्ले आसा. सो फूल भुरग्याची कॅर आमी आतां घरा जर आसली भुरगीं जाल्यार मम्मा पप्पा कामाक गेली जाल्यार भुरगो तो एक हावजकीपर किंवा मेडाच्या हातीन उरता. सो तशेंच हांगा ते टिचर्सांच्या किंवा जो इन्स्ट्रक्टर आसता त्याच्या हातीन उरता. सो ते सगळे कितें संस्कार जे जावपाचे आसता ते त्या भुरग्याचेर थंय जातात. शिक्षकांची संख्या कशी आसा. शिक्षकांची संख्या म्हटल्यार शिक्षक नॉर्मल शिक्षक जे भायरचे शिक्षक आसा तसलेच शिक्षक जे आपले एज्युकेशन कंप्लीट करून थंय शिकोवपाक येयल्ले आसा. आतां स्कुलान जे आसा ते डिफरंट क्वॉलिफिकेशनाचे शिक्षक. थंयसर BA आतां BA आमी आर्ट्सान करता कॉमर्सान करता बट थंयसर BA इन संस्कृत ही सुद्दां महाविद्यालय आहा. सो स्टुडंट्स BA इन संस्कृत करच्या खातीर किंवा MA इन संस्कृत हे कोर्सीस सुद्दां थंय आसल्या कारणान त्या कॉलेजीन सो त्या कॉलेजींतले डिफरंट टिचर्स परत हे तुमचे गोवा युनिवर्सिटी. हय गोवा युनिवर्सिटी. सो डिफरंट सेक्टर्सांनी डिफरंट टिचर्स आसा. आनी तुवें म्हणलें तशें हे सर्टिफिकेट्सूय बी तुमकां मेळटा म्हणजे हे कोर्स करतकच. आनी बेजीक एकाडेमिक्स केलें जाल्यार युनिवर्सिटी सगळें. आतां कसली कसली कार्यां महिला एज अ महिला पुरोहीत तुका विचारता हांव कसली कसली कार्यां तुवें हाताळ्ळीं जावं तुमी हाताळटात बायलां. सो पयली बेजीक म्हटल्यार ही एक क्रांतिकारी गोष्ट आमी म्हणूंक शकता कारण आमी एक महिला म्हटली की आमी म्हणटा कितल्याशाच कुळांचो ती उद्धार करता बरोबर अशें आमी म्हणटा. सो ती एक तो विजन आसलो की एक क्रांती घडोवपी हो एक कॉन्सेप्ट आसलो. सो आयज जर आमी शिकली जाल्यार फाल्यां नेक्स्ट जनरेशनाक आमी ते संस्कार दिवं शकता. सो आतां खंयची कार्यां म्हटल्यार फर्स्ट घरातली पुजा. घरातली पुजा व्हेरी इम्पॉर्टंट आपल्या घरांतल्यान स्टार्ट जावपाक जाय.
मागीर गणपतीची पूजा, घरातलो गणपती म्हण किंवा गावातले गणपती, सार्वजनिक गणपती अशा ठिकाणी वचून गणेश पूजा करप. ती जाली. मागीर सत्यनारायणाची पूजा कशी करप ते शिकयलें. सो सत्यनारायणाची पूजा करप. तशेंच मेन म्हटल्यार तुलसी विवाह. आता तपोभुमीचेर दर वर्सा हो तुलसी विवाह जाता. सो जाता हो कसो जाता तर एक 300-400 महिला एकठांय बसतात. ही जी महिला पुरोहित आसा ती 300-400 महिला पुरोहित एका जाग्यार बसून सगळीं जाणां मंत्र उच्चार करता आनी एक 2-4 महिला ज्यो आसात त्यो तांकां थंयसर कितें करप, विधी कसो करप हे दाखयतात. सो असो एक तो एनवायरमेंट क्रिएट जाता की एकाच आवाजान एकाच सुरान सगळीं 400-300 महिला एकदाच मंत्र उच्चार करता. सो तो तपोभुमीचेर जालो. तशेंच आयज आमची महिला पुरोहित किंवा हांव म्हण किंवा आयज जे समाजान महिला पुरोहित आसा ते आयज राजभवनान गव्हर्नर हावजान वचोन सुद्दां दर वर्सा थंय तुळशी विवाह ते करतात. सो दर वर्सा ते गव्हर्नर हावजांतल्यान कॉल येता आनी दर वर्सा तुलसी विवाह थंय सुद्दां महिला पुरोहितांच्या हस्ते थंय सुसंपन्न जाता. आता तूच म्हणना तुमी सगळी महिला पुरोहित आसा हें कळटकच तुमकां आपोवणें येता जातलें कित्याकय ताजे बद्दल थोडें. सो आता कशी जितले समाज आसात सो गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटका म्हणून सगळ्या समाजांनी आता ह्यो महिला पुरोहित आसा तो तयार जाल्ल्यो आसात. सो एकाच सेक्टरान अशें किंवा एकाच गांवान अशें ना तर सगळी कडेन आयज महिला पुरोहित आपूण कार्य करपाक स्टार्ट केल्लें आसा. सो सगळी कडेन नॉर्मल कोणची कसली पुजा आसा म्हण किंवा चड आसता ते गणपती पुजा आनी तुलसी विवाह ह्या टायमार चडशे आपोवणे येता. सो ते आयज लोकांकूय खंय तरी आवडपाक लागले की एक महिला म्हणून एक खंय तरी पुजा करता. सो तांकांय ती आवडपाक लागली. सो खूब कडल्यान अशें आपोवणें येता आनी ना म्हणूं शकना. सो वयचें पडटा आनी ते आमी बऱ्या तरेन सगळी महिला कॉपरेट करून करतात. काम आपलें करून घरातलें काम करूनय आयज महिला ही समाजान पुरोहित म्हणून आयज निर्माण जाता हें पळोवन खंय तरी मनाक बरें दिसता. आतां कितें बंधन आसता? आतां पुजेक वता तूं म्हणटकर बंधन हें तुमकां तपोभुमी कडल्यानय मार्गदर्शन मेळ्ळां आसतलें. ताजे बद्दल थोडें जाणून. शुद्ध सात्विक किंवा शाकाहारी एक पुरोहित म्हटलो की ते आसूंकूच जाय कारण आमी देवाच्या लागीं वचून सांगता सगळें. सो एक शुद्ध सात्विकपणा त्या महिलेच्या भितर आसूंक जाय. परत वयताना आपलो एक खंय तरी स्टँड आसूंक जाय की आपूण एक महिला पुरोहित. फाल्यां जर समाजान वयता जाल्यार लोकांक कळोंक जाय की ही एक बाबा महिला पुरोहित आसा म्हणून. सो तो एक जालो. आनी आपण जेन्ना समाजाक सांगताना समाजाक आपल्या मदीं ते गुण आसूंक जाय जाल्यारूच आपूण ते स्पश्टपणे सांगूं शकता न्हू. सो तो एक आसूंक जाय. आनी आपलो सेटअप आपलो धार्मीक सेटअप आसूंक जाय. कपडे कितें घालता सो सगळो धार्मीक वेश करून परिधान करून वचूंक जाय. आतां आमी वयता तेन्ना एक धार्मीक वेश म्हटल्यार आमची नववारी किंवा साडी. सो वयताना आमी धार्मीक एक नववारी किंवा साडी घालून आमी थंय पुजा करपाक वयता. सो आनीक अशी बंधन अशी कांय ना. बरोबर. हेंच म्हाका पिक्चर जाय आशिल्लें की तुमी प्रेजेंट कशी करतात एक दोळ्या मुखार येता न्ही अशें म्हणून. आतां रिस्पॉन्स सोसायटी कडल्यान तुमकां मेळटा कसो मेळटा? सो स्टार्टींग तुमकां सांगल्या प्रमाणे पयलीं हे आसतात न्हू ते की एक महिला आनी पुरोहित कसल्याय फिल्डान जावं मातशें पयलीं हें आसता. सो तशें स्टार्टींग आसतालें. बट आयज खंय तरी कार्य पळोवन लोकांकूय ते हें दिसना की हय बाबा महिला इज इक्वल टू आयचे जे पुरोहित आसा ते कार्य करूं शकता. सो आयज खरेंच समाजा कडल्यान खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा. आयज आपूण म्हणून खंय तरी समाज आमच्या महिला पुरोहितांक आफोवन व्हरता की आमचे कडेन येयात करात आमचे कडेन पुजा आमकांय सांगा. आनी सांगतना करतना कशें की डायरेक्ट आमी वचोन करिना. सो तांकां घरातलें म्हटल्यार वातावरण कशें आसूंक जाय पुजेक. सो तो सगळो एनवायरमेंट क्रिएट करप. मागीर तो बसता यजमान तेजें कशें आसूंक जाय. तो कसोय पेंटीर किंवा आनीक कसो बसूं शकना. सो तें सगळें म्हत्व सांगून मागीर खंय तरी पुजा स्टार्ट करप. सो एक तांकां समजोवन सांगल्या उपरांत तांकांय बरें दिसता. सो तें सगळें समजोवन सांगून आयज खंय तरी एक वेगळेंच वातावरण तयार जाता. उगीच करूं जाय म्हणून कितें पुजा केली आनी ना. ताजे सुंदर रितीन तुवें सांगिल्लें आसा म्हणजे कशें एनवायरमेंट तयार करचें हें म्हाका दिसता तुमचे सारकिल्या महिलांनी पुरोहितांनी आत्मसात केल्लें आसा म्हणून तुमी सांगूंक शकता. म्हाका सांग तूं पुरोहीत ट्रेनिंग क्लासीस संस्कार शिबीर हेंय बी घेता. हांगा तुजें कंट्रिब्युशन कितें? सो कंट्रिब्युशन म्हटल्यार एक ती आवड आसा. म्हटल्यार म्हाका पयलींच्यानूच टिचींग फिल्डान आवड. म्हटल्यार म्हाका भुरगीं शिकोवपाक आवडटा. सो हांवें तें फिल्ड पयलींच घेतलें. आनी आयज आपल्याक खंय तरी येता जें आपल्याक ज्ञान आसता तें आमी दिवपाक जाय न्हू. ज्ञानदान हें सगळ्यांत श्रेश्ठ दान म्हटलेलें आसा. सो आयज
आता वेकेशन्स असतात हं. सो दर वेकेशनाक तपोभूमीचेर हे जे संस्कार शिबिर्स असतात आहा. ते ऑर्गनायज केले वयता सो त्याच संस्कार शिबिरातून हांव खंय तरी घडले हां. आणि आज त्याच संस्कार शिबिराक वचून भुरग्यांक खंय तरी एक दोन उतरां शिकोवंक शकता श्लोक म्हण किंवा संस्कार दिनचर्या हय. सो हे शिकोवपाक शकता हे जालें थंयसर थंय म्हटल्यार वेकेशन कॅम्प तशेंच आमी गांवांनी फूल गोंयान आतां जे जे संत समाज आसात समाजातले लोक आसात ते फूल गोंयान अशें आपूण हे म्हटल्यार वेकेशन म्हटल्यार 1-2 दिसाचे कॅम्प धर किंवा 1-2 दिसाचे क्लासीस धर बरोबर. अशें ऑर्गनायज करता सो थंय वचून खंय तरी भुरग्यांक शिकवप सो अशें करून आयज सोसायटीन प्रत्येक जाग्यार वचून किंवा खंय कंट्रिब्यूट हांव करूं शकता शकता त्या जाग्यार वचून आयज हांव कंट्रिब्यूट करता आनी भुरग्यांक ते आपल्या कडेन जें आसा तें ज्ञानदान करपाचें बरोबर. म्हणजे कार्य खंय करता. मेळटा थंय तुका चान्स हय. मेळटा हें मेळटा चान्स हय. असो मेळटा थंय थंय तूं तुजें योगदान हय. दिता भुरग्यांक घडोवपाक जालें संस्कार हय. शिबिरां भुरग्यां बाबतींत आध्यात्मीक मार्ग हातूंतल्यान तयार जाता न्ही हो हय. शिक्षण हो फॉलो करपाचें इम्पॉर्टन्स आमच्या प्रेक्षकांक सांगचें. सो आध्यात्मीक मार्ग हांवूय तितले आध्यात्मीक म्हटल्यार अजून स्टेज ना बरोबर आसतात. यंग हय. सो स्टार्टिंगच्यानूच ते एक देवा कडेन वचून बसप की आतां अशें जाल्लें आसा की खंयचीय गोश्ट स्टार्ट करता सुरवात करता जाल्यार एक बाबा देवाक सांगून की सकाळीं उठलें हांव म्हाज्या कामाक सुरवात करता देवा तुजेर कितें तें हय. सो आध्यात्मीक म्हटल्यार लोकांक दिसता आयज की पुजा करप हय. किंवा पुजा पाठ करप देवळांनी वचप होच आध्यात्मीक मार्ग असो दिसता बट तें तशें ना ना. स्वताची मनशांती स्वता कशें स्टेबल जातलें सो आध्यात्मीक मार्ग म्हटल्यार आपली चड म्हटल्यार आपूण कशें तयार जावप आपूण कशें घडटलें दॅट इज स्पिरिच्युएलिटी सो आयज म्हाजें सांगपाक गेल्यार हांव सकाळच्यान जी दिनचर्या फॉलो करता म्हटल्यार सकाळीं उठोन दर जमनीक आमी भुमीक नमस्कार करता हातांचें दर्शन घेता परत आंघोळ करपाक वयता तेन्ना मंत्र आसतात परत ते सगळें जाल्या उपरांत जेन्ना आमी पुजा करतात सो एक 10-15 मिनटां बसून देवाची पुजा करप तुळशीक उदक घालप सुर्याक नमस्कार करप हे सगळी दिनचर्या परत आमी आतां जेवपाक बसता सो जेवपाक बसतना आमी डायरेक्ट जेवनात की आमी श्लोक म्हणटात थंयसर उदक सोडटात सो तें जालें मागीर सांजची 3 काळ त्या टायमार सगळींच जाणां आमी दुपारती घेतात दुपार शुभंकरोती म्हणप मागीर सांजचे प्रार्थना म्हणप परत रातचे एक श्लोक आसता तो म्हटलो श्लोक आनी न्हिदले सो असो तो आपुणूच ह्या क्षेत्रान आसल्या कारणान किंवा ल्हानपणा पासूनच थंय आसल्या कारणान तो एक सायकल आसा डेली रुटीन आसा तो आपुणूच बसलेली आसा सो आतां प्रत्यक्षान म्हणून करूंक कशें हें जायना आंगान भिनलेलें आसा की तें आपुणूच तें फॉलो जाता आनी एक दीस सुद्दां करूंक ना जाल्यार खंय तरी हें जाता की आपूण बाबा चुकलें किंवा करूंक ना म्हाज्या कडल्यान जावंक ना. इश्टानो खरेंच म्हणजे ताणें सगळी दिनचर्या सांगल्या पण साद्यो गोश्टी म्हणजे आजकालच्या फास्ट जगान या फास्ट युगान ह्यो थोड्यो गोश्टी भुरग्यांक म्हणजे मिस जाता ह्यो मिस जाता काय मिस करतात हो क्वेश्चन मार्क पूण अशे तरेन जर तो फॉलो केलो जायत म्हणजे सगळें सादू येता आपलें करियरूय सादू येता आनी एक बरो आध्यात्मीक मार्गच असो म्हणन हांव की स्वताक डेवलपमेंट करपा सारको बरोबर सेल्फ डेवलपमेंट. गोवा स्पिरिच्युअल फेस्ट 2026 हें जावपाचें आसा आतां तेन्ना ताजे बद्दल थोडें आयकुया. सो आतां तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा आमी भायर खंयूय गेली जाल्यार गोवा म्हटल्यार खंयच्याच दृश्टेन पळयता एक मौज मजा मस्ती बीच सामकें आतां इतली आमची देवळां आसात देवळांनी प्रत्येक देवळांनी एक सोमार म्हण मंगळार म्हण खंयचो तरी दीस चालू आसता जाता बट तो दीस किंवा ते घडटा त्या देवळान अशें खंयूच आयज आमकां दिसना मात खंयूय बीच म्हण किंवा नाका त्यो गोश्टी जे गोव्याच्या त्याच भायर लोकां मेरेन पाविल्ले आसात आनी लोक पळयतानाच दृश्टीकोन गोवा म्हटल्यार मजा मस्ती अशा दृश्टीकोनान गोंयान येता बट असो एक क्वेश्चन येता की खरेंच आमचें गोंय अशें आसा इतली बरी बरी देवळां आसात इतले लोक आमचे धार्मीक आसा सगळे फॉलो करतात बट खरेंच आमचें गोंय जे लोक आमचे भायले पळयतात अशें खरेंच गोंय आसा सो हें चित्र खंय तरी बदलच्या खातीर स्वामीजी म्हटले पद्मश्री सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीजींच्या आशिर्वादान हे जे गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आसा ते सुरू जाल्ले आसा सो वेगवेगळ्या गोंयच्या ठिकाणांनी हिस्टॉरीक प्लेसीस जे आसा गोंयचे त्या ठिकाणी हे गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल आसा ते ऑर्गनायज केल्ले आसा एकूच विजन किंवा मोटीव
एक मोठो त्याचो की गोंयचे जे आतां जे सँड सी आमी बीच म्हणटा सो ते खंय तरी चित्र बदलच्या खातीर आतां आमी बीच म्हटल्या उपरांत फक्त सँड आनी सी पळयता बट त्या बीचार आमी समुद्र नारायण म्हणटा आमी त्या बीचाक सो सँड सी आनी स्पिरिच्युअलिटी कित्याक ना थंयसर सो फाल्यां लोक येतात जाल्यार ते एक स्पिरिच्युअलिटी गोंया कडेन पळोवन अशाय क्षेत्रांत येवपाक जाय न्हू सो ते खंय तरी एक चित्र बदलच्या खातीर एक गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल बरें म्हणजे हातूंतल्यान खुबशे गोंयची इमेज बदलपाचो प्रयत्न जातलो. मंजिरी तुजे कडेन खूब आनी खूब उलयन दिसता ह्या टॉपिकाचेर पूण वेळाचें बंधन आशिल्ल्यान आमकां निरोप घेवचो पडटलो. ताजे पयलीं तूं आमच्या प्रेक्षकांक दर्शकांक एक बरो संदेश दिवचो. सो संदेश म्हटल्यार हांव इतलेंच सांगूं शकता जशें हांव घडलें किंवा घडटा त्याच प्रमाणे आयची फास्ट मुवींग जे हें आसा कल्चर जनरेशन्स आसात सो आमी कितें करतात जॉब किंवा आमची डेली रुटीन हितूंतल्यान आमकां टायम मेळना सो तेतूंतल्यान टायम काडून हे सगळें फॉलो करून आपूण स्वता कसो घडोवंक शकता किंवा सेल्फ डेवलपमेंट आपली कशी जावंक शकता हेजेर लक्ष दिवन आयज आमी खंय तरी फुडें सरपाची गरज आसा. जॉब एकेडमीक सगळें जायत रावतलें आमी करतलीं बी बट तेच्यातल्यान खंय तरी सोसायटींतल्यान एक आपूण स्पेशल किंवा युनीक म्हणून जर खंय तरी फुडें सरचें आसा जाल्यार फर्स्ट म्हटल्यार आपली जी सेल्फ डेवलपमेंट आसा ती करची. सो जशें हांवें सांगलें तशेंच हांव आयच्याय जनरेशनाक सांगूंक सोदता की तुमी करा एकेडमीक सगळें करा मात आयज खंय तरी समाजान आपूण कितें कंट्रिब्यूट करूं शकता हेजेरूय खंय तरी लक्ष दिया कारण लोकां कडल्यान जो प्रेम मेळटा आपूण जेन्ना समाजाक लोकांक हेल्प करता तेन्ना जो आमकां जो प्रेम मेळटा ते त्या परस ते सॅटिस्फॅक्शन किंवा ते आपल्याक जी शांतता मनाक जी उमेद मेळटा ती खंयच मेळूंक शकना. सो जाता तितलें आपूण आपल्याक फुडें करतना समाजाकूय आपूण कशें कंट्रिब्यूट करूं शकता तें आपूण आयज शिकोवंक जाय. बरें मंजिरी तुवें हांगा वेळान वेळ आमकां काडून म्हणटा ताची बरी म्हायती दिल्ली आसा कित्याक तुवूय ह्या शिकोवपाच्या हातून व्यस्त आसता तरी आसतना तूं आयलें बरी म्हायती दिली आनी हांव अशें मागतां की स्वामिजींच्या ह्या विजनाचें खरेंच बरें सार्थक जावं आनी आमचें गोंय आमचे गोंयकार भुरगीं सगळीं म्हणजे सगळे नागरीक बरे सुसंस्कृत जावं आनी बरें आमकां पळोवपाक मेळूं गोंय फुडें अशी हांव देवा लागीं मागतां आनी तुजो निरोप घेता. मन काळजांतल्यान गोवा दूरदर्शनच्या टिमी तर्फे तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं.